काढता माहिती आहे येवकार तुमकां सगल्यांक तुम्ही लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. सध्या आमी आसा म्हापसा गांधी सर्कला कडेन आणि तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटा आयच्या एका दिसा खातीर प्रोटेस्ट करता हांगा डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर समिती गोवा. तर आमच्या बरोबर आसा हांगासर यूथ आसा. तर आमी आयज विचारपाचो प्रयत्न करुया. मॅडम तुमचें नांव कितें? सविता शिंदे. मॅडम आयज तुमी प्रोटेस्ट करता, कितें रिजन कितें म्हणून? पहिली असतं तर सोनम वांचू सर आहात तेणे आमचे स्ट्रायक केल्ले, हंगर स्ट्रायक त्याच्या खातीर असलो. पण आता म्हाका अशें दिसता की तेणे रिजायन दिला, इट्स बेटर, वी हॅव गॉट जस्टीस. बट अजूनही असे खूपशे वस्तू आसा जसे की फीज रिलेटेड, मागीर आमकां चडशे प्रॉब्लम जाता NEP खातीर, ते सगळे रूल्स अजून आमकां कळोंक ना, तेच भुरग्यांक कळोंक जाय. आणि मागीर आमकां जे लोक आसा हांगा उपस्थित ते आपल्या जस्टिसा खातीर आसा. सो म्हाका दिसता की सगळ्यांक बराबरीचो हक मेळचो. जे आमचे लोक आसा भारताचे तेंचेर खुबशे म्हणजे लाठीचार्ज बीन केला, लाठीचार्ज केला जाल्यार ते सगळे जावंक जायना. कित्याक तितून धाकटी भुरगीं असली, व्हडली असली, खुबशे असे लोक आसा जे म्हणजे डिफरंट उलयताली कितें कितें. पूण आमी जय भीमचे लोक सगळे तेंच्या वांगडा आसा. सगळे लोक आमी एकठांय जातली. अशें कितेंय येयलें इन फ्युचरान, इनजस्टीस भुरग्यां वांगडा जाले, जय भीमचे लोक ऑलवेज तुमच्या वांगडा आसतली. थँक्यू. मॅडम तुमकां कितें कितें डिफिकल्टी जाता एज्युकेशनान? सर पयलीं आहा तो NEP येयला, सो तेज्या खातीर खुबशे भुरग्यांक कांय कळना. सब्जेक्ट चेंज जाला, मागीर इशू आहा तो कॉलेजीस इशू आहा खुबशे. भुरग्यांक कळनासतना भुरगीं सब्जेक्ट घेता, मागीर ती फसतात. ते प्रॉब्लम्स अजून फेस आहात. सगळ्या भुरग्यांक प्रॉब्लम्स आहा. फिजाची प्रॉब्लम आहा. मागीर कॉलेजीन इनइक्वेलिटी केन्ना केन्ना जाता भुरग्यांच्या वांगडा, ते जावंक जायना. कोणाक पेपर आतां पेपर लीक जाला, सो ते जावंक जायना. कित्याक कोण कोण खूब स्ट्रगल करता लायफान, जो स्ट्रगल करता तोच ऑब्वियसली फुडें येतलो. पूण तरी जेंकां फुकट बसून मेळटले ते फुडें वयतले. आनी मागीर आमचे घर बी आहा जे आर्किटेक्ट बी नासतले, ते शिकूंक नासतले जाल्यार आमचें घर पडटलें ऑब्वियसली. सो तशें आमकां जे आहा भुरगे बरे शिकलेले जाय आनी आमचे युनिटी आसूंक जाय, डिसिप्लिनूय आसूंक जाय. सो जय हिंद, जय भारत. आनी कोण उलयतलो? तुम्ही उलयता? सांग. सर बेजिकली हे जे आसा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो आसा तो आमकां सगळे रायट आमकां पयलींच दिता. जाल्यार आमी प्रोटेस्ट कित्याक करता? कित्याक ते हक्क आमकां मेळना. जे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनान डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान आमकां जी इक्वॉलिटी दिला ती मेळना. म्हणून आयज सगळी ही यूथ हांगासर येयला कित्याक आमच्या हक्का खातीर, आमकां जे रायट्स जाय एज्युकेशनान त्याच्या खातीर. आयज फक्त हे जाला. ऑल्दो विक्ट्री आमची आसा, फाल्यांचे कितें, फ्युचराचें कितें, आमच्या मागीर येता जनरेशन तेंचें कितें. जस्ट बिकॉज रेजिग्नेशन जाला इट इज नॉट दी एंड. देर इज मोर थिंग्स टू कम बियॉन्ड दिस. So we want government to take education seriously because it is not just education, it is the future of each and every child of our citizen, of our Indian country. We want government to take everything seriously about education because education is the least we can have to develop our country. जब बच्चा पढ़ेगा तभी भारत रोशन होगा और अगर भारत ही रोशन नहीं होगा तो भारत में डेवलपमेंट कैसे होगा? थैंक यू. आयच्या तारखेन युथान प्रोटेस्ट केलो आणि एक मिनिस्ट्रीचो एज्युकेशन मिनिस्टर रिजायन जाल्लो आसा. तुमकां दिसता गोंयान हे चेंज जावंक जाय? गोंयान जो मिनिस्टर आहा हेच्या भितर चेंजीस जावंक जाय तुमकां? ऑब्वियसली म्हणल्यार जावंक जाय. इफ एनी स्टुडंट इज हॅविंग इन डिफिकल्टी सो सगळ्यांनी अशें फुडें येवंक जाय. सो आमच्या सरांनी मातशें अशें प्रोटेस्ट बीन करूंक जाय आसलो. सर आता आमकां रायट गावला. दिस इज जस्ट द बिगिनिंग. याच्या पयलीं भुरगीं भायर सरा नासली. वी हॅव नाव गॉट द रायट टू कम आउट अँड फायट फॉर अ जस्टीस. आनी आतां कळटलें की भुरग्यांक कितें डिफिकल्टीज आसा बिकॉज एक प्रोटेस्टान ह्या सगळे इंडियन जितले स्टेट्स आसा थंयसर सगळे जागृत जाला. सो हेच्या कडल्यान आतां आमकां कळटलें की कितली डिफिकल्टीज एज्युकेशनान जाता आनी तशीच भुरगीं भायर सरतली. या तुमकां कितें दिसता गोंयान सुद्दां एज्युकेशन सिस्टम चेंज जावपाची गरज आसा? गोंयान सुद्दां एज्युकेशन सिस्टम चेंज जावपाक जाय. कारण गोंयान आतां 39 जो एक कायदो हाडटा जो जमनीच्या संबंधान त्याच्यार आयज गोंयान जायते जाणांनी तेचें एज्युकेशन केल्लें आसा आनी तो रद्द जावच्या खातीर सद्या चळवळ चल्लेली आसा डिफरंट वाठारा भितर. सो आजचे जो आमी जे प्रोटेक्शन जे केलां ते सगळ्यांक हांव पयलीं सॅल्यूट करता ते आमच्या सोनम वांगचूक हांकां. कारण हे जे नीट पेपर जो आसा तो जेन्ना लीक जाला ताका आतां जवळ जवळ 2-3 म्हयने जायत येयल्या. पण त्याचे पळोवंक गेल्यार त्याचे जे जेंच्यांनी कोणी नीट पेपर जो लीक केला तांकां ते प्रोफेसर आनी ती जी
नीट पेपर जे काडटा तांकां धरल्या, पण त्यांच्यार हांव तशी अजून कारवाई जावंक ना. तांच्यांनी कमीत कमी करोडांनी रुपये तांच्यांनी जमयल्ले आसा आनी तांच्यारय सारकी कारवाई जावपाक जाय. आनी हांव पुन्हा एकदां सॅल्यूट करता सोनम वांगचूक हांकां, कारण ते 79 इयर्स ओल्ड आसा तरी पण तेंच्यांनी 26 डेज हंगर स्ट्रायकार गेले. ताका लागून ऑल इंडिया जो आमचे जे स्टुडंट आसात आनी एक्टिविटीज आहा ते सगळे एकठांय जाल्या आनी तांच्यांनी जंतर मंतराचेर जे आयज सगळे जे घडोवन हाडला तांकां सगळ्याक सॅल्यूट. आनी त्याच बरोबर हे जे आमी ते शांततेन जो मार्च करताले, शांततेन जे धरणाक बसल्या त्या लोकांचेर, त्या स्टुडंटाचेर जे पोलिसांनी आनी भितर पोलिसाचे ड्रेस तेंच्यांनी परिधान करून जे कोण गुंडागर्दी करून भितर घुसल्या आनी लोकांक बिना अपराधी मारल्या तेंच्यारय कारवाई जावपाक जाय. तेंच्यार जे एज्युटेशन केलां ताका लागून तांचेर जे कितें क्लेम लायला, जे आर्टिकलां लायल्या ती सगळी ती रद्द जावपाक जाय. आनी जे वकील सुद्दां आयज सुप्रीम कोर्टाचे एडवोकेट जे आसा ते सगळे एकठांय जावन येयल्या. तशें गोंयांत सुद्दां आमचे जे एडवोकेट आसात, हायकोर्टाचे एडवोकेट आहा ताणीन सुद्दां ह्या सगळ्या हेका सपोर्ट दिवपाचो. जरी हे जे धर्मेंद्र प्रधानान हाणीन जर 3च्या दरम्यान आयज जे रिजिग्नेशन दिला म्हणून कांय जावपाचें ना, रिजिग्नेशन दिल्या तरी सुद्दां ही जी सिस्टम आहा ती सिस्टम बंद जावपाक जाय अशें हांव ह्या आजच्या रॅलीसून मागता, पिसफूल रॅलीसून मागता. जय भीम, जय हिंद, धन्यवाद. तुमचें नाव कितें? म्हजें नाव SK जाधव. मॅडम तुमचें नाव कितें? सोसायटी ऑफ इंडियाचो हांव प्रेसिडेंट. तुमचें नाव अंजू कितें? पवार. अंजू पवार. तुमचें नाव? सविता शिंदे. सविता शिंदे. आता सध्या CM आमचो कितें सांगपाचें दिसता म्हजें नांव तुमकां? चंद्रकांत कोरगांवकर. आयज जे धर्मेंद्र प्रधानान इस्तिफा दिला तो कितें व्हडले आमचेर कितें उपकार करूंक ना ताणें. हेच्या पयलीं खूब जाणांनी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन हांगासर आपले मिनिस्टर पद सोडलेलें आसा. हातूंत आमचो पयलो लाल बहादूर शास्त्री जेन्ना धाकटुलोसो रेल्वेचो हें जाल्लो एक्सिडंट तेन्ना ताणें आपलें रेजिग्नेशन दिल्लें. तशेंच विलासराव देशमुख, मागीर आमचो हांच्यांनी खूब जाणांनी अशें राजिनामे दिल्लेले आसा. ते हाणें एक्चुली जेन्ना स्टार्ट जालें तेन्नाच पयलींच दिवपाक जाय आसलो, पूण ताणें कितली लेट केली पळय. नीट पेपर लीक जाल्या उपरांत इतले दीस रावपाची गरज नासली. आपली ताणें नैतीक जबाबदारी दिवन तेन्नाच आपलो राजिनामा दिवंक जाय आसलो. कांयच आमचेर उपकार करूंक ना. आनी हो जो भुरगे फर्स्ट टायम अशें आमच्या इंडियेक भायर सरल्या की ताणें दाखोवन दिलें की सिस्टमीक आमी कशें आमच्या हेच्या फुडल्यान हाडटा पळय ते. आनी हांव खरेंच सगळ्यांक सॅल्यूट करता स्टुडंटांक. खरेंच तांच्यांनी हें व्हडलें काम केल्लें आसा. जय भीम. सर आयज आमच्या सगळे भारतभरचे जे विद्यार्थी आसा त्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक हांव सगळ्यात पयलीं कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा, तेंचें अभिनंदन करता. खास करून जे आमचे वांगचूक आसा तेंचे बी हांव अभिनंदन करता. आनी आयज ही एज्युकेशन युनियन एज्युकेशन मिनिस्टरची जी रिजिग्नेशन घेतला भुरग्यांनी ही कशी आहा की फायट करून घेतला. तेंच्यांनी आपली चूक जाली किंवा आपूण रॉंग आसा अशें स्वता मान्य करून ती करूंक ना तेंच्यांनी. तांकां ती स्टुडंटांक सगळ्या हांकां मार खावन आनी कितें करून थंय इतले 26 दीस थंय उपोशण करून ही मेळोवची पडली. मुळात हांव इतलें सांगूंक सोदता की जे नीट एग्जाम आसा, जी एग्जाम आसा, ह्यो सगळ्यो एग्जामी आसा, ह्यो एग्जामीन मेन म्हणजे गव्हर्मेंटान कितें तरी तेजेर बरे एक चेंजीस करपाक जाय. कारण जे नीट भुरगे दिता, आदी भुरगे डॉक्टर जायनासले, आदी भुरगे इंजिनियर जायनासले, जाताले न्हू. पण आतां हे नीट एग्जाम जर तुमचे एवरी इयर जर लिकूच जावपाचें आसा, एवरी इयर जर समजा तुमचे लोकांची वाटूच लागपाची आसा जाल्यार ती एग्जाम नीट आनी त्यो जी एग्जाम जाय कोणाक कित्या खातीर जाय, तेज्या खातीर गव्हर्मेंटान पॉलिसी चेंज करपाची आयज गरज आसा. आयज एज्युकेशन सिस्टम सगळी कॉलॅप्स जाल्ली आसा. गोंयांत कितल्योश्योच शाळा, सरकारी शाळा बंद पडलेल्यो आहा, देशभरान शाळा बंद पडलेल्यो आहा. आमकां सगळे शाळा व्हरोन प्रायवेटायज करता
आनी ते प्रायवेट शाळांनी आमची गरिबांची भुरगीं काय शिकपाक शकना आनी ताका लागून आयज एज्युकेशन पॉलिसी म्हणटा ती चेंज जावपाची आसा. जावं ती नीट जावं जी जावं सगळे ज्यो तेंचे कितें पॉलिसी आहा त्यो सगळ्यो रिवायज जावन तेंचेर बरी परत स्टडी जावन त्यो सारक्यो करपाक जाय. हे सरकारान हे पाऊल उचलपाक जाय आनी हे जर पयलें पाऊल आसतलें एज्युकेशन सिस्टम ट्रॅकार हाडपाची. ताका लागून हांव म्हणटा की इवन गोंयान सुद्दां एज्युकेशन सिस्टम आयज ट्रॅकार जर हाडटलो जाल्यार सरकारी स्कुलांक आनी सरकारी शाळांक प्राधान्य दिवचें पडटलें. प्रायवेटाचें सगळें फ्री दिलां तेंच्यांनी, जाय ते तेंचे फीज लाखांनी फीज चार्ज करता. गरीब भुरगीं कशीं शिकतलीं ह्या स्कुलांनी हेजेर आयज सरकारान बारकायेन लक्ष दिवपाची गरज आसा. आनी हांव विनंती करता आमच्या गोंय सरकाराक सुद्दां की जी एज्युकेशन पॉलिसी आहा तेजेर तेंच्यांनी परत स्टडी करून तेतून बरेचशे जे लोकांक बेनिफीट जातले अशे चेंजीस हाडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. माझा एक प्रश्न हा, तुम्ही म्हटले की एज्युकेशन पॉलिसी गोयची कॉलॅप्स जाल्या म्हणून तुम्ही सुद्धा गोयच्या सीएमाचे रेजिग्नेशन मागतले? गोयच्या सीएमाचे रेजिग्नेशन मागपाक आमी आतां सध्या विषय आसा सेंट्रल लॉ हेजो ना, तुम्ही म्हटले न्ही गोयची पॉलिसी सारकी ना म्हणून. ना म्हणजे हांव ते गव्हर्मेंटाक अवेअर करता की तुमी इतलेच रावनाका की सेंटराचेरूच सगळे रावनाका. गोंयाच्या भुरग्यांक कितें जाय, गोंयचे भुरगे कशे फुडें वयतले तेज्या खातीर कितें पॉलिसी आखपाक जाय त्यो आखा. सरकारी शाळा काडून ते लोकांक जेंकां काय हेच ना शिक्षणाचे खबरूच ना तेंचे कडेन ते सोंपयता. आयज कितक्यो सरकारी शाळा बंद पडला. भाऊ साहेबांनी ह्यो शाळा आमच्या गोरगरिबांक थंय गांवागांवांत उबे केल्ल्यो. आयज सगळ्यो शाळा जवळ जवळ 90% शाळा बंद जाल्ल्यो आसा. सो ते कोण सारकें करतलो? सीएमान करपाक जाय एज अ एज्युकेशन मिनिस्टर. सो हांव तेजें रिजिग्नेशन मागिना पूण तेणें हो सुदार करचो अशी ताका रिक्वेस्ट करता. तुमचें नांव कितें? सुभाष केरकर. सर, तुमचें कितें मत हा? आतां हेंच्यांनी जे म्हटलां की गोयची एज्युकेशन पॉलिसी कॉलॅप्स जाल्या, तर तुमचें कितें मत आहा हेजेर? गोयची एज्युकेशन पॉलिसी कॉलॅप्स जाल्या म्हणच्या पेक्षा गोयच्या एज्युकेशन पॉलिसीन इम्प्रूवमेंट करपाची गरज आसा. आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान हेतून एड्युकेशन डिपार्टमेंटान चडांत चड भर घालपाची गरज आसा. म्हाका दिसता की आयचो जो यूथ भायर सरला त्या युथांक एज्युकेशन पॉलिसीन प्रॉब्लम आहा म्हणून तो भायर सरला. तेंचे प्रॉब्लम्स कितें आसा ते कितें फेस करता हें जाणून घेवपाची खऱ्या अर्थान एड्युकेशन मिनिस्टराक गरज आसा. आनी तेजेर तेणी उपाय योजना काडपाक जाय जे भुरग्यांक जाय. फॉर एग्जाम्पल आतां आमच्या एड्युकेशन डिपार्टमेंटान किंवा एड्युकेशन पॉलिसीन फीज इतले हायर आहा की सामान्य मनीस ते हे करूं शकना, अवेल करूं शकना किंवा ती फीज भरूं शकना. हे फिजाचेर सरकारान लक्ष दिवपाक जाय. गरीबांतलो गरीब भुरगो एड्युकेशन खंयच्या पद्दतीन घेतलो, बऱ्या पद्दतीन घेतलो हेजेर सरकारान विचार करपाक जाय. आनी तेज्या खातीर म्हाका दिसता की आयचे चडांत चड यूथ जे आसा पळय ते भायर सरलेले आसा. सतीश, खंय तरी तुमी एक MD पोस्ट रिजर्व केल्ली गोंयच्या भुरग्यां खातीर OBC आनी ST खातीर, ते आजून खंय तरी चालीक लागूना, ते कितें सांगता तुमी? खंयची पोस्ट म्हणटालो? मेडिकल जे आसले पोस्ट ग्रॅज्युएशन. येस, पोस्ट ग्रॅज्युएशन जे मेडिकल हितून GMC हितून जे पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक जे रिजर्वेशन आसलें ती गेली कितलींच वर्सां ह्या गोंया सरकारान नासली किंवा गोवा स्टेटीन नासली. पूण हे सुद्दां पोस्ट ग्रॅज्युएशन रिजर्वेशन घेवपा खातीर आमकां सगळ्यांक रस्त्यार देंवचें पडलें, आमकां कोर्टान वयचें पडलें. आमी SC ST कमिशनान वचोन हे केस जिखोन मागीर आमकां पोस्ट ग्रॅज्युएशन SC ST OBC खातीर गोवा GMC मेडिकल कॉलेजीन घेवचें पडलें. हांव तेकाच लागून कितें म्हणटा की भुरग्यांक आनी जनतेक रस्त्यार हाडूं नाका. तांकां रस्त्यार हाडूं नाका. तेंचें कितें वेलबींग जें कितें आसा, तांकां कितें जें जाय फायदेशीर कितें आसा तें तुमी जाणून घेयात आनी तें इम्प्लिमेंट करात. इम्प्लिमेंट करपा खातीर भुरग्यांक जनतेक रस्त्यार हाडपाची गरज ना. जे एज्युकेशन हांगासर जाल्लेले पणजीम तेन्ना 1000 भुरग्यांचेर खंय FIR लॉन्च जाल्ली थंय, ते तुमी कशें पळयता आनी कितें मेसेज दिवंक सोदता सरकाराक? आमी तेंच आयचे सुद्दां एज्युकेशनान आमी आयज मागणी कितें केलेली आसा की ज्या भुरग्यांचेर FIR रजिस्टर्ड जाल्या ती सरकारान बेगींतल्या बेगीन विथड्रॉ करची. हे भुरग्यांक तुमी जेलीन घालून तेंचेर सेक्शनां लावन तेंचे करियर पिड्यार करूं नाका. ते जे भुरगे रस्त्याचेर देंवले ते आपणाचे रायट्स मागपा खातीर देंवले. तांकां कळ्ळें की बाबा आमचेर इनजस्टीस जाला आनी ते जस्टीस मागपा खातीर देंवलेले. ते कितें आतंकवादी न्हू, टेररिस्ट न्हू, तेंचेर इनजस्टीस जाला, तांकां जस्टीस मेळपा खातीर ते रस्त्यार देंवले. रस्त्यार कित्याक लागून देंवले? गव्हर्मेंट तेंचें आयकना.
मिनिस्टर तेंचे आयकना, ऑफिसर्स तेंचे आयकना, म्हणून तांकां रस्त्यार देंवचें पडलें. आनी तेजे खातीर FIR करप हें खूब चुकीचें अशें हांव मानता. आनी ते बेगींतल्या बेगीन सगळ्या भुरग्यांचे FIR जे आसा ते विथड्रॉल करची अशी हांव सरकारा कडेन मागणी करता. तुमचें नाव कितें? सतीश कोरगांवकर. तुमचें नाव कितें? माझे नाव आकाश परवार. सगळे जय भीम. आयज आमी यूथ हांगा सगळे जमला की जे जंतर मंतरार जशे भुरग्यांक लाठीचार्ज केल्ले आसा आनी ज्या तरेन CJVचो प्रोटेस्ट चल्लेलो थंय आनी तेंचेर खूब अत्याचार जाल्ले आसा तेचो आमी निशेध करपाक आमी येयल्ले आसा. आनी ज्या तरेन हांगा देशान पेपर लीक जायत आसा अशें आमी खूब तरे पळयत आसा की फाटले 12 वर्सान जे तरेन ह्या सरकार चलयता ते तरेन पेपर खूब लीक जायत आसा. सो तेजे आमी सोल्युशन काडपा खातीर सरकार हे कांयच करना. सो तेका लागून आमी पळयता की हे सरकार जे आसा जे मनीवादी सरकार आसा तेंचे जे ह्या देशान जे मंत्री आसा तेंचे जे भुरगे जे शिकता ते सगळे भायल्या देशान वचून शिकत आसा. जशे UK, अमेरिका ह्या देशान ते आपले भुरगे शिकयता आनी आमच्या हांगा युवक शिकपा खातीर एज्युकेशन सिस्टम हांगा कोलॅप्स करून उडयला आनी भुरग्यांचे फ्युचर जे आसा ते सामके पाड करून उडयले आसा. सो तेका लागून आमी सरकाराक आमची विनंती आसा की आमच्या युथाचे फ्युचरा खातीर तेंच्यांनी बरे तरेचे स्टेप्स घेवचे आनी आमचे एज्युकेशन सिस्टम जो आसा तो बरे तरेन बरो करचो. आनी आमचे सरकाराक सुद्दां मागणी आसा की हे युथाचे जे लाठीचार्ज केल्ले आसा जे पुलीस तेंच्यांनी जे थंय जंतर मंतर दवरून तेंचे लाठीचार्ज जाल्ले आसा आनी जे तरेन जे पुलिसाच्या वर्दीन बाकीचे जे संघटना आसा तेंच्यांनी सुद्दां तशे भुरग्यांचेर अत्याचार केल्लो आसा तेचो निशेध जावचो आनी तेंचो जे पुलिसांनी जो अत्याचार केल्लो आसा तेंचेर एक्शन जावची ही आमची मागणी आसा. जय भीम.